प्रितीच्या बाबडीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आमचें शिवर्तमान जावन आसा जुवांची 11वी चीट 19 ते 27 पर्यंत 19 to 27. आनी आमी आयज 25 आनी 26 वडीर आमचो नियाळ करुया. आयज ह्या शिवर्तमान कितें घडटा. जेजून लाजरासाक जो मेल्लो 4 दीस आतां ताका पुरून घातलेलो आनी ताजी भयण मार्था आनी ताजी भयण मेरी जेजू कडेन येता आनी जेजू कितें म्हणटा, आमचो भाव तूं हाल्लो जाल्यार आमचो भाव मरचो नाहल्लो. आनी जेजू 4 दिसांनी ताका कळलेलें की लाजरस बरो ना आनी ताका परत थंयसर येवपाक ताणें पिकोणी दिवपाक फावो करूंक जाय आसलो. पूण जेजू येना आनी शेकिमेंत लाजरूस मोत्ता. आनी आतां मरोन 4 दीस जाल्या उपरांत तो आतां ह्या दोनूय भयणींक तो मेवता आनी ती दोनूय भयणी जेजूक लाजराच्या हातून शिमितेरीन वता. थंयसर ताका पुरलोलो आनी थंयसर जेजू माथाक हो प्रश्न विचारता. हे विचारता तिका. कितें म्हणटा तो, पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत हांवूच. जीं कोण म्हजेर भावार दवरतात तीं मेलीं जाल्यारूय जिवीन आसतलीं आनी जीं कोण जिवीं आसात आनी म्हजेर भावार दवरतात तीं सासणाक मरची नात. भाव भयणीनो, ही कितें म्हणटा जेजू. आमी ह्या संवसारांत येता, कितलो लोक आमचो आयला आनी मरोन गेला आनी आमी सगळीं मरोन वयतलीं. पूण आयज जेजू म्हणटा, जीं कोण म्हजेर भावार दवरतात तीं सासणाक मरची नात. आतां जेन्ना आमी हें वाचता आनी जें घडटा ह्या संवसारांत आमकां दिसता हें देवाचें उतर फट. कित्याक काय जेजू म्हणटा जेन्ना आमी ताजेर भावार दवरता आमी मरची ना आनी आमी सगळीं मोत्ता. हें जें घडटा तें सत आनी जेजू म्हणटा दुसरेंच. पूण जेन्ना आमी सजमता की आमी सगळीं मनशां जावन आसा आत्मो, मन आनी कूड. आनी कूड आमची मोत्तकूच कुसता आनी आमी आमचें मन आनी आमचो आत्मो वेता. आतां जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता तेन्ना आमचें मन आनी आमचो आत्मो सासणाक जेजू कडेन वेता. पूण जेन्ना आमी ताचेर भावार दवरिना आमी इफेर्नान वचोन पावता. आनी जेन्ना जेजू म्हणटा आयज जो कोण म्हजेर भावार दवरता तो केन्नाच मरचो ना, हाचो अर्थ कितें. जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता, जेन्ना आमी ताजें उतर पाळटा, जेन्ना आमी सजमता की जेजू ह्या संवसारान येयलो, खुर्सार मेलो आमच्या पातकां पासत आमकां आतां आमचो संबंद देवाशी घट केलो. जेन्ना आमी ताजेर भावार दवरता तेन्ना की आमी सासणाच्या सासणाक जियेतले. जेन्ना आमी मोत्तले ही कूड आमची कुसतली. पूण आमचें मन आनी आमचो आत्मो खंय वेतलो, देवा कडेन वेतलो. आनी तेन्ना आमकां एक नवी कूड आसतली. ताका म्हणटात रेजरेक्शन बॉडी. म्हणजे पुनर्जीवन जसो जेजू जालो तशेंच आमकां पुनर्जीवन जावन आमची एक नवी कूड आसतली आनी त्या नवी कुडीन आमी रावतले सासणाच्या सासणाक देवा कडेन. म्हणजे जेन्ना जेजू म्हणटा की जो कोण ताजेर भावार दवरता ही कूड जावन आसा एक घर. हें घर मोडटलें पूण आमकां नवें घर मेवतलें आनी नवी कूड मेवतली. आनी ह्या कुडीन, नव्या कुडीन आमचो आत्मो आनी आमचें मन सासणाच्या सासणाक देवा बरोबर जियेतलें. भाव भयणीनो, गरज कितें आमकां ह्या वेळार. गरज आमकां ह्या उतराचेर, जेजूच्या उतराचेर भावार दवरून हें उतर पाळून सदां दिसपडटा जिवितान. आनी जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता आमी ताका खरेंच आमचो धोनी, आमचो सुरवंडार मानता आनी आमचें दिसपट्टें जिवीत ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलयता. तेन्नाच की आमकां हें आमचें जें जेजू म्हणटा आमकां फाव जातलें. भाव भयणीनो, गरज आमकां ह्या दिसांनी जेन्ना आमी देवाचें उतर शिकता तें ताजेर नियाळ कोत्ता की हें देवाचें उतर जें जेजून आमकां घडलां खुर्सार
तें आमी मानूंक ताजेर भावार धरून ताच्या उतराचेर आनी आमचें जिवीत खरेंच आमच्या जेजू सारकें वाहूंक ह्या संवसारान. तुमकां आयज आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव एक बरो दीस आवडयतां. आयज जेन्ना तुमी देवाचें उतर पाळटात, आयज आमी इगोर्जमात सांत मार्ताचें फेस्त मनयता, तेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानचेर नियाळ करून हें देवाचें उतर दिसपट्ट्या जिवितान आमी चलोवंक हें आमी मागुया. तुमकां सगल्यांक हांव म्हणटा देव बरो दीस दिवं आनी तुमकां परत तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. सगल्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.